इन्स्टिट्यूट आसा 285 एकर्सान ते एज्युकेशन इन्स्टिट्यूट आसा आमचे JEC इन्स्टिट्यूट आसा ते आणि रस्तो आसा पळय तो सद्याक वायडाचो तो फक्त फर्मागुडयेला वयता तो रस्तो वायडा तो बी कितको आसतलो 25 मिनटाचो आसतलो वेरेज जेन्ना IIT जाता तेन्ना तो इन्फ्रास्ट्रक्चर एक्स्ट्रा लागतलो स्टुडंट एक्स्ट्रा आसतले मागीर जे फॅकल्टी आसा त्यो तांकां लागून डेव्हलप करचे पडटले तेन्ना सगळो रस्तो वायड करचो पडटलो आणि हेंच्यांनी सद्या षडयंत्रूच ते केल्ले आसा आतां आमचे जे कश्ट करून जे पिकयताले हाडून वयर विकताले तांकां ऑलरेडी तेंच्यांनी काडपाचो हे केल्लो आसा ऑलरेडी काडलेलोच तांकां सादी तवशीं आनी जाय विकताले ते माड्डोळची ती एक वळख आशिल्ली हेवटेन जर पळयत जाल्यार तेंची वळख आशिल्ली कितें कितें बारीक चिपडां जावं कितें पिकता ते तांकां तो एक मार्केट बसयलो तांकां आतां ऑलरेडी तेंच्यांनी वॅनिश केल्ले आसता थंयच्यान म्हणल्यार हेजे वयल्यान आमकां इतकें कळटा की फक्त IITक जागो तोय बी जागो तितको ना सद्याक आसता 11 लाख स्क्वेअर मिटर IITक मिनिमम जागो जाय तो 500 एकर गोंयांत तरी तशें पॉसिबल ना जरी ती जर एज्युकेशन हब जर म्हणटा आमी थंय एज्युकेशन हब ऑलरेडी JEC आसता JEC आनी खबर उरतले हो एक प्रश्न आसा आणि जर हांकां आतां जर तेंच्यांनी म्हणटा की जॉब क्रिएट जातले तेजेरूच हांव उलयतालो की तुमी इंडस्ट्रीन कितली जॉब क्रिएट केले हांगा ह्युमन रिसोर्स मॅपींग तुमी केला काय कितें तुमी येयले कितें उलयता खंयच्यान उलयता कोणाक खुश करपाक उलयता हेजेर हांव जोडीकाराक तो प्रश्न करपाक वता की तूं पयलीं घेवन यो सगळें कोणूच IITक आनी बरे इन्स्टिट्यूटाक ओपोज करिना तेजेरूच सांगता की तुमी बरे इन्स्टिट्यूट हाडचे पयलीं जे ऑलरेडी एक्झिस्टींग आसा साद्यो जो आयज तो मतदारसंघ तेणे ती पार्टी काबीज केल्ली आसा आपल्या कडेन जी भाऊसाहेब बांदोडकराची पार्टी त्या पार्टीक लागून आयज कितकीशे ते रिजनलिजमाच्या लोकांक भितर एक हें आसा ती तेणे पार्टी काबीज केल्ली आसा ते काबीज केल्ले पार्टीन ते मतदारसंघात भाऊसाहेब बांदोडकर इलेक्शन कंटेस्ट केल्ले ते मतदारसंघाच्यो आयज ज्यो प्रायमरी स्कूल आसा त्यो बंद पडलेले आसा तेजो एक हेजो हें आशिल्लो तेजो एक स्वप्नवत तेणे ते स्टार्ट केल्लें तें आयज बंद पडलेलें आसा तेजेर तो उलयना बाकी सोडून घाल बाकीचे एक्सपोज जाल्ले हांव सगळे कडेन पूण ज्यो जे पयलीं तेणे चालू करचे स्वता JEC आसा तितून इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करचो फॅकल्टी सारकी करची कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसता भुरग्यांक आयज तो एक परमनंट पोस्टार घेवचे शिकोवपाक लागून आनी मागीर तेणे IITच्यो गजाली करच्यो तुम्ही सांगता पण तशें पळोवपाक गोंयांत खंयच फिजिबल ना गोंयांत पळोवपाक गेल्यार जागो आसत जे आयज ते आमचे जे लोक आसा कश्टकरी समाजाचो जो जागो आसा तेंचोच जाग्यांचेर ते अटॅक करता तसो पळोवपाक गेल्यार गोंयांत IIT खंयच फिजिबल ना मेनली जेन्ना हांगा धारवाड IIT आसा तो ऑलरेडी सिट्स खाली आसा आनी धारवाड हांगच्यान व्हडलीशी पयस ना जवळ जवळ 150 किलोमिटराचेर धारवाड आसा 8-10 जाण भुरगे जर तुमी रेडी करता ते हेका लागून जाल्यार तुमी थंय तांकां हें करपा जाता आयज हांगा कॉलेजी पयलीं सारके ना ते IITक लागून जर हें करपा जाता ती बेस पयलीं सारकी जाय स्कुलाची बेस सारकी ना ते पयलीं करात आनी मागीर IITची स्वप्नां दाखया आमकां आतां तेंचो मेन कारण आसा की IITचो हें ना एक जागो एक्वायर केलो की सरावंडींग एरियाज ती डेव्हलप करपाची मेनली प्लॉटिंग केल्लें आसा तें डेव्हलप करपाचें कटंगाई दादाची जो इको सिगरेट आमचो हें आशिल्लो त्या प्लेसीर तेंच्यांनी प्लॉटिंग केल्ली आसा त्या लागून हेजी एका स्वप्न पडटा IITची तशेंच तेजे भावान जावं हेंच्या फॅमिलीची जी जागा आसा तेंच्यांनी सगळे कडेन जागा घेतलेली आसा जे जाग्यांचेर कॉन्टेस्ट केल्ले आसा थंय तेंच्यांनी जागा घेवन दवरलेली आसा तेका लागून मे बी आयज तो डेव्हलप करपाचो तुम्ही म्हणटा तेणी जागा घेतलेली असं म्हणटा सो तेणी स्वताच्या जाग्यार घालचें म्हणटा तुमी IIT स्वता जाग्यार IIT जर जायना जाल्यार कितें तरी बरें काम करचें आयज बरें तेंच्यांनी कांयच बरें काम करना तो एक ट्रस्ट तो बापायच्या नांवान तेजे ते बापायच्या नांवान ट्रस्ट केला तेजेर जर तो आपल्याक एक हितून हें रावना म्हणल्यार खरें हितूनच्यान जर तो काम करना जाल्यार चिंता की ट्रस्टाचे जर ते ओपन सिक्रेट आसा ट्रस्टाचे खंयचे पयशे येता कितकी पर्सेंटेजीच्यान येता हें सगळें ट्रस्ट जर तो इतको क्लीन आसा ट्रस्ट ताका चॅलेंज करता धवळीकराक आनी ताची फॅमिलीक चॅलेंज करता आतां त्या फॅमिली सगळी राजकारणांत आसा आयज ते फॅमिलीक चॅलेंज करता जर तुज्या बापायच्या नांवान जो तूं ट्रस्ट चलयता बापूय मरोन गेलो हेजो बापूय ते बापायक जर तूं रिस्पेक्ट दिता जाल्यार ट्रस्टाक खंयचे पयशे येता कितके पयशे आसा ते सगळे आमचो प्रोजेक्टर दिता जाय जाल्यार किंवा ते प्रोजेक्टराचेर तूं दाखय खंयचे पयशे कशे येता आनी खंयचे कारणाक ते पयशे तुमी खर्च करता हो दाखोवचो